नमस्कार येवकार तुमकां. चवथ म्हटली की फॅमिली एकठांय येवप आनी खास करून आपल्या एन्सेस्ट्रल घरा कडेन एकठांय येवप हें साहजीक आसा. आमी सद्या आसा राय हांगा आनी आमी मेळटले कुवेलकर फॅमिली हांकां आनी तांच्या घरान ह्या घराक इतिहास आसा 102 वर्सां पयलींचो. ह्या घरान बॉम्ब स्फोट पयला जाका लागून बोरये पूल पडलो आनी तेन्ना जेन्ना पूल पडलो पोर्तुगीज वता आसतना तेन्ना ज्यो भेगो आशिल्ल्यो त्यो आजून म्हणसर ह्या घरान आसा तश्योच आसा. सो हो इतिहास तांणी पयला. ह्या घरांतले मनीस फक्त दोतोर न्ही जाल्यार वेगवेगळ्या स्पोर्टींग फिल्डानूय टॅलंटेड आसा. अशें चवथीच्या निमतान ते एकठांय येता. सो तांकां आमी मेळटले आनी जाणा जावन घेतले चवथी विशीं, तांगेर जावपी चवथी विशीं आनी सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे ह्या 102 वर्सां पोन्न्या घरा विशीं. कारण खुबशे जाण हालीं घरां उडयता, वेगळे कडेन वता, पूण खुबश्यो अश्यो कमी फॅमिली आसा जाणी आपली घरां राखून दवरली आनी तातूंत कुवेलकर फॅमिलीचें नांव येता. तर मेळटले कुवेलकर फॅमिली. तर आमी मेळटले डॉक्टर विकास कुवेलकर. ही इज अ फॉर्मर चीफ ऑफ ID हॉस्पिटल, रिटायर्ड रायट नाव. रिटायर्ड बट नॉट टायर्ड. ओके, ह्या घरा बद्दल आनी हे तुमचे 2 फॅमिली मेंबर्स. वेलकम टू आवर कुवेलकर होम. थँक्यू. सो ह्या घर 102 वर्सांचो इतिहास. हय, ह्या घराक 102 वर्सां जाल्लीं आसा आनी कोविडा टायमार सारकी 100 वर्सां जाल्लीं आसा. आनी कोविडा टायमार वी कुड नॉट सेलिब्रेट इट बिकॉज ऑफ रेस्ट्रिक्शन्स. आमी सगळे एक कडेन जाले ना, पूण ताजे नंतर पोरू आमी वी सेलिब्रेटेड लास्ट इयर. आमी सेलिब्रेशन केलें आनी घराक आमी कंप्लीट रिनोवेशन केलें. घराक पेंटींग केलें, लायटी घाल्यो, जमीन हें केलें, बाथरूम टॉयलेट बांदलो आनी खूब सुदारणां केल्ली आसा. हें आमचें कुवेलकर घराणें आमचें आतां सगळें आमगेलें पणजे पयलीं हांगा रावताले. म्हणजे आतां कितले जनरेशन्स आसा सद्या म्हणजे? 3 जनरेशन्स. 3 जनरेशन आसा. पूण हरशीं पयलीं पासून आतां 100 वर्सां म्हणजे सुमार 5 जनरेशन जालें. जातली. स जनरेशन जाता. ओके. सो तेन्नाच्यान आतां म्हणसर तुमी हांगा गणपती पुजता? आमी न चुकता आमी गणपती पुजता. कसलेय आमकां अडचण नासतना आमी पुजीत आसा आनी उमेदीन पुजतात. आनी जे जे खंय खंय आसात आमगेले कुवेलकार मंडळी ते सामके पयलींच आमी तयारी, फुडल्या वर्साची तयारी आमी ओनूच सुरू करतात. बाबा आतां कशें करपाचें, तूं कितें हाडटलो, आमी कितें हाडया, आमी कितें कपडे घालया, आमी कशें करया, मागीर कितें करया, मागीर पद म्हणया, अशें एक आमी प्रोग्राम करीत आसता. आनी त्या दिसाची आमी आतुरतेने वाट पळयत आसता. आनी जेवण कितें करपाचें, तूं कितें करतलें, आमी हें रांदया तें रांदया, सकाळची हें करया, रातची हें करया, प्रॉपर प्लॅनिंग करून आमचें कसलें जेवण आसतना आनी सगळ्यो बायल्यो मिसळून ही सगळे आमचे बायले जेवण करतात. सो जेवण करपाक तुमी भायल्यान ना, आमी बांजरान ना. भायल्यान आमी सदां वर्सभरी खातात. म्हणटकर आमकां आवडना, आमकां भायलें आवडना, आमकां घरचेंच आवडटा. ओके, ह्या घराचो इतिहासूय उलयतले, पूण ह्या घरान रावपी हांवें आयकलां ते प्रमाणे डॉक्टर्स आसा, स्पोर्टींग फिल्डांतल्यान आसा, नॉट स्टेट लेवल नॅशनल लेवल रिप्रेझेंट केलें. येस. तांचे बद्दल थोडें सांगा. पळय, हांव डॉक्टर, म्हणजे प्रोफेशनल डॉक्टर. आमचो साईश कुवेलकार, ही इज ऑल्सो डॉक्टर. आमचो मिलिंद कुवेलकार, ही इज लुकींग आफ्टर अकाउंट, चार्टर्ड अकाउंटंट. तो सगळे अकाउंट्स पळयता. आमचो प्रसाद पळय आसा, ही इज अ बिजनसमॅन. आनी मोगलो भाव बी आसा, तोय बिजनसमॅन. हे आमी सगळे मेळून आतां सद्या 1, 2 मिलिंद, तो 3, साईश 4 आनी म्हजो भाव सुदीन कुवेलकार. हे 5 जाण मेळून आमी सद्या आतां चवथ करतात. बाकीचे आमगेले मुंबय आसा, कोडे इंडिया भायर आसात, ते हांगा येवपाक शकना, पावना, ते करपाक पावना. पूण आमकां शुभेच्छा ते व्यक्त करतात, फोनाचेर आमकां ते सांगतात. आनी लास्ट इयर थोडे पाविल्ले आसा. कळ्ळें, लास्ट इयर मुंबयचे लोक आयिल्ले आशिल्ले. येता. हय, येता. आनी जितले आमचे सोयरी आसा, जी खंय लग्न करून दिल्ली आसा, म्हणजे भयण धर, म्हणजे बापोले भयण धर, आनी ती न चुकता हांगा येतात देवा पांय पडपाक. देड दिसाचो गणपती. देड दिसाचो. नाव बी कितें आसा कुवेलकर मेन्शन? ना, नाव अशें राजांगण आसा तुमचें? राजांगण. एक राजांगण, 6 कुडी आसा, वयर माळो आसा, 1 माळो, 2 व्हडले हॉल आसा, 2 व्हडले हॉल आसा, 2 किचन आहा. 2 किचन. कित्याक?
दोन फॅमिली हां 2 फॅमिली पहिली पासून. पयलीपासून. सो हांगा एका टायमार लास्ट कोण रावले ह्या घरान खंयच्या वर्सा रावले? लास्ट रावल्या एक आमचो काका 5 वर्सां पयलीं हां तो एक्सपायर जालो. तो हांगाच रावतालो. हां हय ह्याच ताचें घरान. नांव किसन. हां तो किसन आशिल्लो. ही वॉज अनमॅरीड हां आनी तो हांगाच रावतालो. हांगा तो नळ्याचो धंदो करतालो. हांगा नळे विकतालो. ओके. हय म्हणटकच ही वॉज सेटल हियर आनी तो आमकां खूब हेल्प जातालो ताजो. तो गेल्ल्यान आमकां खूब मातशें आमचेर भार चड पडला. ओके. आमी तुमचे बाकीचे प्लीज प्लीज प्लीज. सो हांगा गणपती पुजता. हय हय आज सगळे जाण एकठांय जाल्ले. सगळे जाल्ले आसा आनी एक दोन फॅमिली उबो आसा. थोडे आनी कितें कितें आमगेले लोक कितें कमी पडटा म्हणून हांगचे बाजारात गेल्ले आसा. सामान हाडपाक गेल्ले आसा. ते उमेदीन सगळे ह्या जाल्ले. तुमी वळख करून दिवं. हय. हो आमचो अक्षय कोयलकार. हो प्रसाद कोयलकार म्हणून म्हजो बापूल भाऊ तागेलो चलो. अक्षय वर्क्स फॉर एक्सेंचर. येस येस येस. ओके. हो साईदत्त कोयलकार गायनेकोलॉजिस्ट. हो साईदत्त कोयलकार आलो चलो. तो आर्यन आनी तो पळय आसता मुंबय IIT करता. IITN. येस. ओके. आणि इथं चेस चेस प्लेयर. चेस हय ताणें भरपूर प्रायज नॅशनल नॅशनल लेवल. तू लेवल. उलयल्यार जाता. I used to represent India, and now I am currently in my 4th year at IIT Bombay doing environmental engineering. आणि शी इज अ स्टेट रँकिंग बॅडमिंटन प्लेयर. येस ते म्हाका भावाल चली अनुष्का कोयलकर. आनी तुमकां एक आनंदाची गोश्ट सांगपाक म्हणल्यार कालूच ताजो रिजल्ट आयिल्लो आसा आनी ते LLM पास जाल्ले आसा. अच्छा. हय म्हणटकर आमच्या गणपतीन तोय रिजल्ट दिल्लो आसा. सो यू आर लॉयर्स, यू आर लॉयर्स एवरीवन इज Everyone in the देयर family. आनी शी इज अ बॅडमिंटन प्लेयर. शी हॅज रिप्रेझेंट इंडिया. हय एक्स चॅम्पियन आनी नाव शी इज वर्किंग इन. You have represented India. Okay, just tell us more. ॲक्च्युली हांवें इंडिया रिप्रेझेंट केला नेदरलँड्स एंड जर्मनी बॅक इन 2014. पूण आतां प्रोफेशन आनी ताज्या खातीर खूब कमी जालां खेळप. सो आय एम मोर इन टू माय प्रोफेशनल करियर देन इन टू प्रॅक्टीस That आनी is आतां law. कमी जालां लॉ. येस. So चवथीची एक्चुअली उमेद खूब आसता कित्याक हांव लास्ट 12 वर्सां आय वॉज इन मुंबय. And I completed my graduation there, then I completed my PG there. So it's a fun because it's एका वर्सान अशें एक इव्हेंट येता की द एंटायर फॅमिली बरोबर येता आनी इट इज फन. एक उमेद आसता न्हू बिकॉज चड अशें मेळप जायना. सो एका निमित्तान चवथीच्या निमित्तान आमी सगळे फूल फॅमिली बरोबर येता आनी इट इज फन टू बी टुगेदर एंड वी सेलिब्रेट. ओके. तू कामार आसतना जेन्ना तू सांगता एक म्हळ्यार गोंयकार म्हणटकच लोकांक खूब एक्सायटमेंट आसता. खंयचो तूं म्हळ्यार गोंयचो म्हटल्यार पयलें एक्सायटमेंट. करेक्ट. सेकेंड गोंयचे चवथी बद्दल एक्सायटमेंट आसा. करेक्ट. थर्ड तुजे फॅमिलीचे जे मोठे घर आसा हांगा रुट्स आसा ताचे बद्दल एक्सायटमेंट आसा. Correct. सो वॉट इज द रिएक्शन ऑफ तुजे जे कलिग्स आसा तांचे कितें रिएक्शन आसता? सो पयली गोश्ट मी बींग फ्रॉम गोवा आय मीन लोकांक एक गोंय म्हणटकर आय मीन दे जस्ट गो मॅड रायट. सो पयली गोश्ट इज दॅट दे हियर दॅट आर फ्रॉम गोवा पीपल एक्चुअली गो मॅड because of the beauty that Goa has, maybe your beaches and your other things. दुसरी गोष्ट गोंयाक एक कल्चर खूब चड बरें आसा आनी एका चवथी निमित्तान म्हणा नाल्यार तुमच्या वेन द एंटायर फॅमिली एक बरोबर मेळटा आनी एक कल्चर तुमकां यू एक्चुअली गेट टू सी दीस कल्चर इन गोवा सो दे लायक लिटल इन्क्लायन टुवर्ड्स दीस कल्चर. हो आमचो प्रसाद कोयलकार. तांचे ताजो बापूय दोतोर आशिल्लो आनी दे हॅव हावज इन म्हापसा आनी रायट नाव दे आर स्टेइंग इन पेंजीम. पणजे वापरून रावता. हांव मिलिंद कुवेलकार पूण म्हजें ऑफिशियल नांव जयंत कुवेलकर. हांव GST कन्सल्टंट पणजे प्रॅक्टीस करता. टॅक्स कन्सल्टंट. टॅक्स कन्सल्टंट. सो हांगा आयल्यार प्रत्येक प्रोफेशनांतले लोक मेळटा. सगळे मेळटा. लॉ मेळटा, टॅक्स करता. सगळे मेळटा पूण वी डोंट डिस्कस आवर प्रोफेशन आनी वी डोंट डिस्कस एनीथींग अबाउट वी डिस्कस ओनली अबाउट हाव टू एन्जॉय. वी आर फॉरगॉटन एवरीथींग दीस 3 days आनी वी आर जस्ट लायक किड्स प्लेइंग हियर. देड दिसाचो गणपती आसा. हे मकराकूय हिस्ट्री आसा. हय हे मकर जे आसा न्ही ताची सजावट आमचे शेजान आंतोरेन म्हणून हू टेक्स केअर ऑफ आवर हाऊस ड्युरींग आवर अबसेन्स. आनी आमचे आंतोरेनूच न्ही हे घरचे आमचे सगळे सरावंडींग पळय जितले लोक आसा ते आमचे घराचेर लक्ष दिवन आसा. बाबा कोण चुकून सुरू घरान आयलो कोणी कितें आयलो तर ते येवपाक दिना. रोकडो फोन येता. सांगपाक म्हणल्यार हें घर रिपेर करपा वेळार हांवें तो मानाय धाडिल्ले. 4 मानाय आयले
आनी ताणें तेच मानाय कळना हे आयले म्हणटकर तांकां दिसलें कितें घर मोडपा येता कितें तरी येता खुरे पिकास घेवन तांकां मारपा धांवले लोक मारपा धांवले मागीर आमचे ते आंदोलन म्हणटा नाशिल्ले ते आयले आनी ताणें बाबा ताणें म्हाका फोन मारलो बाबा मनीस आयले आमकां अशें करताय तशें करताय हांवें हांवेंच म्हणलें धाडल्या तुका सांगपा म्हणलें तुका म्हणलें फोन लागना जालो तेन्ना म्हणलें धाडले ते म्हणलें हें करा अशें ओके सो हांगा अजून शेजारदार ते आंतोनेत आमचे बाय हांगा तागेले फिलू दोगांय मेळून ती हांगा सजावट करता आनी आंतोनेत आनी तागेले फ्रेंडां मेळून ती सगळे घरात शेण काडटा अजून तुम्ही शेण मेंटेन केला शेण करता हाजी थंडाय हे वेगळीच आसा तुमी हांगा न्हिदात आनी तुमकां ते हे मेळटा हे वेगळेच मेळटा हांगा फॅनाची गरज ना कांयच गरज ना आर्किटेक्चरल व्हॅल्यू आज तुम्ही रिटेन करून हय तुवें आज तर गोंयभर पळयलें तुका जायतीं घरां मेळटलीं जीं लॅविशली लोकांनी पयशे म्हणून सामकी मॉडर्नायज केल्यात जावं भरपूर पयशे म्हणून सोफिस्टिकेटेड केल्यात आनी सांगतात की आमी मेंटेन केल्या म्हणून बट वी वर्क अंडर अ डिफरंट फिलॉसॉफी आसा त्याच परिस्थितीन दवरपाचें जितलो ताका हेरिटेज व्हॅल्यू आसा पळय तूं म्हणटा तसो ऑफकोर्स टॅक्निकली स्पिकींग आमी ताजो असो व्हॅल्यू म्हणून केन्ना काडपाक गेले ना पूण ताजी एक एस्थेटीक सेन्स जें आमकां दिश्टी पडटा की बाबा you can relive that era. That is what we like in these 3 days. शेण्याच्यो जमन्यो त्यो वयर आसा ते नळे कळ्ळें न्ही तुका फाटल्यान गेलीं ती झाडां फुडल्यान तुगेलीं फुलां अशीं झाडां पडटलीं ओल्ड लाकूड तुका हांवें उदळ दाखयल्लें तशें भितर आसा ते तुगेले रगडो आसूं तो जावं तुगेलें तें वान आसूं जावं तुगेले खांबे हांगा पळयतलो तूं हँगर आसात ते So all that we have maintained it not by disturbing the old integrity. एक हांवें हे पळय खुटयाळो खुटयाळे खुटयाळे एक टिपिकल तरेचे आसा म्हाका दिसता एक पक्षीचें तोंड आसा किंवा एक हात आसा ताच्या फाटल्यान कितें हिस्ट्री आसा हिस्ट्री म्हणल्यार कांय ना पयलीं तेंपार कितें जातालें लायट नासताली मेणवाती आसताल्यो जावं तर दिवे किंवा लामण दिवे आसताले सो तुवें आतां वतो तर हात पळयलो ताका तो हूक आसा पळय ताचे पासून तूं लामण दिवो लामयतलो आनी थंय वात पेटयतलो सांजचो सुर्यास्त जालो की ती वात पेटली इट वॉज इनफ टू इल्युमिनेट दीस एरिया सो लायकवायज अशें वचत थंय तुवें पळयल्यात आसतलें हांगा हे खुटयाळे आसात आनी लामण दिवे लावपा सारके थंय हुकय आसात दुसरी गजाल म्हणजे हाजी जी विंडो पेन्स आसा हय, पळय ती हाजी शेल्साची आसा आनी आतां म्हाका दिसता मेळना कारण इवन नाव इट इज बॅन टू हार्वेस्ट सो तुमी ही कशी रिटेन करून दवरल्या म्हणजे पळय नशीब आमचें बरें आशिल्ल्यान कितें जालां ओवर द इयर्स उरल्यांत ते पूण जाय जाल्यार आमच्यान ते निखळावन दुसरी मॉडर्न जनेलां लावपाक जातालीं वीच वी हॅव नॉट डन टू मेंटेन अगेन द हेरिटेज व्हॅल्यू ऑफ दीस प्लेस so that it passes down the generations with the same legacy that it was created with. ओके आणि टू मेंटेन इट टू स्टँड विथ आमची भुरगीं आर नॉट मिस्चिवस आमची जी भुरगीं आसा कितें खंयची आज बरें आमी सुद्दां केन्ना मिस्चिवस असलें केलें ना जनेल फोड हें फोड तें फोड कळ्ळें न्ही आमी केलें ना आनी तेच आमगेले भुरगीं शिकल्यात हय तुमचें ल्हानपण तरी हांगा गेल्लें जल्म जावना तरी हय ल्हानपणांत यादी आसतल्यो तुमच्या हय तर आमकां राजांगणान खेळटाले हय तर आनी अजून आमी खेळटात अजून हॉलार आमी क्रिकेट खेळटात हॉलान हय. तुमचे हॉलूय व्हडले आसा ते पळयतले क्रिकेट खेळपा सारकेच हॉल आसा ते ओके गणपतीची मुर्ती म्हणटा आनी खास करून जॉयंट फॅमिली आसा की लोकांची क्रेज आसता की व्हड करपा जाय कारण जॉयंट फॅमिली आसा पूण आमी पळयल्या खुबश्या जॉयंट फॅमिलींनी बी तशीच तरेची वर्सान वर्स मुर्ती हाडटा हाका कितें इतिहास आसा 35 वर्सां जालीं हाजे प्रमाणे की ही मुर्ती आमी बोरया पुला कडेन थंय एक मुर्ती चारी आसा तो मुर्ती करता आनी तो न चुकता मुर्ती करता आमी ताजे कडल्यान हाडटात आनी सांगची सुद्दां पडना ताका सांगची सुद्दां पडना आनी कोविडा टायमार आमी सांगपाक विसरले ताका पूण ताणें ते करून दवरलेले आनी सांगपाक म्हणल्यार दर वर्सा ही मुर्ती परत आमची मुर्ती मातशी व्हडली आसताली पूण आमगेलो साईदत्त बाब चडसो आनी आमगेलो प्रसाद बाब तांचे ती आतां जाणटेपणा लागून वेट तितलो उबारपा जायना जालो म्हणटकर मातशें ल्हव हाडया मातशें धाकटी हाडया पावयता खंय तुमी हांगच्या आमी आमची आमची बाय आसा मुखार दाखयली बायन हॉल तुमचो हो आमचो हॉल आनी ह्या हॉला भायर आमची गॅलरी आसा सो
हांगा पयलीं कितें जातालें हांगा बसपाचें बी बसपाचें व्हडली फॅमिली 2 हॉल आसा हय 2 हॉल थोडे आमगेले सगळे जाणटेले बसताले इस्पिकांनी खेळटाले स्पिकांनी इस्पिकांनी खेळटाले तुमी आतां क्रिकेट खेळटा आतां आमी क्रिकेट खेळटा हांगा हय हय आनी हाज्या नंतर भायर गॅलरी भायर गॅलरी सो ही टिपिकली कार्विंग केल्ली गॅलरी हय आसा हय हांगा सारकें लाकडा पासून काम केला लाकडा पासून सो ही मेंटेन करपाकूय थोडो हे ऑफकोर्स ऑफकोर्स नथींग इज न्यू हें सगळें ओरिजिनल सगळें original जे आनी कांयच- 1920 घाल्लें तेन्नाच्यान त्या लाकूड. तेच तशें. ह्या खांब्या पासून ह्यो फ्रेमी कळ्ळें तुका आनी इवन ह्यो फ्रेमी पळय आजकाल लोक तुका मॉडिफाय करून वेगळे वेगळे तरा करतात पूण आमी त्योच फ्रेमी मेंटेन केल्ल्यो त्योच आसा frame maintain. तश्योच हे कामे बी खांबे बी खांबे सगळें original. सगळें ओरिजिनल सो हे लांबचे लांब किचन हय हे आमचें दोन लांबचें किचन आसा एक किचन भितर आसा पूण आमकां सद्या एकूच किचन ही आमच्या फॅमिलीक सद्या ल्हान जाल्लें आसा कारण आमी एकूच किचन वापरतात आनी तें आमकां पुरो जाता आनी ह्या किचनान सद्या 1 2 3 4 5 6 7 बायलां रांदता रांदतात भायल्यान रांदपी हाडिना तुमी हां हें बायलांक आमी रांदपी हाडनात आमच्या बायलांची जी हाताची चव आसा ती बरी कळ्ळें न्ही वर्सभरूय आमी केन्ना भायर खाता पूण आज तरी 3 दीस सारके बायलांची खावया आं आनी ती उमेदीन करतात ती आमी खावपाक जाय आनी ती इतली टेस्टी आसता कितें आमकां आनीक भायले याद जायना नॉन वॅजाची याद जायना ही म्हगेली सून दिशाक I'm a dentist, but I'm doing market research right now. हांव आतां बेंगलोरच्या कंपनीन काम करता पूण सद्या परमनंट वर्क फ्रॉम होम हे म्हगेले भावा बायल अपर्णा कुवेलकर अपर्णा सुदीन कुवेलकर शी इज अ इंजिनियर इन कोकण रेल्वे हांव आय टी डिपार्टमेंटान आसता सिस्टम एनालिस्ट करमळे स्टेशनार काम करता फॉर पास्ट 27 years आय एम विथ कोकण रेल्वे ह्या दोन म्हजी मिसेस इज अ हाऊस वायफ मिलिंद कुवेलकराची मिसेस हे आमचे डॉक्टर राखी कुवेलकर शी इज अ एनेस्थेटिस्ट सिनियर एनेस्थेटिस्ट इन आजिलो हॉस्पिटल म्हापसा हे आमचे सरिता प्रसाद कुवेलकर हाऊस वायफ पण ताजी हातची ती कॉफी हां आमी आतुरतेने वाट पळयतात दर वर्सा आनी ताजो तो म्हापशेची केळी हाडून तो केळ्याचो हालवो पळय आमी खातात तो आं ताजी चव वेगळीच आसता ही पयलींची रातची जोड हो पळय फातर तो आमी तस्सो दवरलेलो आसा हाज्यार वाडटाली रोगडो रोगडो हांगा आयदन धुताली पयलींचेच आयदनां धुवपाचें आसा दिसता म्हाका हांगा हय हे फातराचेच केला फातराचेच केला ओके हे पयलींचे रगडे तशेंच दवरले तुमी. दवरल्या आनी हांगा पळयात तेवटेन पळयात खंय आसा बांय हां खंयची बांयची उदक काडप आनी रातचे कडेन तेन्ना नळ बी कांय नाशिल्लें डायरेक्ट बायचे डायरेक्ट बाय बाय. डायरेक्ट बाय हे इतिहासाची गोंय हाकाच लागून म्हणटा की कांय यादी किंवा कांय भेगो आसता पळय त्यो बऱ्यो आसता त्यो आनी ही अशी भेग आसा गोंयची किंवा असो क्रॅक आसा जो घराक आयल्लो जो बरी याद दिता सकाळची 6:33 जेन्ना ताणें तो पोल उडयलो पळय हा. तेन्ना ही क्रॅक आयिल्ली 1961 19 डिसेंबर जेन्ना 6:33 बोरयेचो पूल उडयलो पोर्तुगीजांनी तांकां कळ्ळें जेन्ना इंडियन आर्मी भितर सरली तेन्ना ही भेग जाली पूल खरो खूब पयस पडटा ना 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 पूण खूब घरांक क्रॅक आयिल्ली आसा ही तुवें मेंटेन केल्या हय हय तशी दवरल्या यादीची. यादीची हाजी स्वातंत्र्याची याद जाली ओके सो हांगा तेन्ना तुमची म्हाका दिसता फॅमिलीज रावताले सगळें सगळें फूल फॅमिली ओके आनी तेन्ना तुमी जावन आशिल्ले नांव जालो हांव तेन्ना 2 वर्सांचो सो हे आशिल्लें कुवेलकरांचें घर जाका इतिहास आसा 102 वर्सां पयलीं पासून
खुबशे आस्पेक्ट आसा जे दाखोवपा सारके आसा पूण आमी थोडे कट शॉर्टूच करता कारण सद्या चवथ आसा आनी चवथीच्या बोवाळान तांकांय बी आपल्या पुजेक फुडें वचपाचें आसा. देव बरें करूं दोतोर तुमी वेळ दिलो. तुमकांय हांव देव बरें करता. एक 34 दिसांनी तुमी हांगा येवप आनी आमच्या घराचें जितलो आपलो अभिमान आमकां इतलें बरें दिसलें आं. आनी आमच्या घराची तोखणाय करतकीर आमकां आनी इल्लें बरें दिसता आं. आनी आमी आनी उमेदीन आनी हातून आमी आनी बरें काम करतले आं. आनी अशेंच तुमकां रिक्वेस्ट करता फुडल्या वर्सा पुजेक येता चवथीक आनी पुजेक येता. देव बरें करूं. जरी तुमी पळयतात पासय आनी चवथीचो नेट सद्या सगळे कडेन आसा आनी आमी तुमकां ही घरां हाजेच खातीर दाखयता की जॉयंट फॅमिली आसप खूब गरजेचें आसा आनी आमी पळयलां गोंयांत ही परंपरा खुबश्या जाणांनी राखून दवरिल्ली आसा. फक्त जॉयंट फॅमिली न्ही जाल्यार आपली घरांय राखून दवरल्या. 100 वर्सां पयलींचीं घरां चवथीच्या नेटार तेन्ना उगडटा, लोक एकठांय येता आनी प्रत्येकाक आपल्या ल्हानपणाच्यो यादी बी ताजो जाता. जशें कुवेलकर म्हणटा की हांगा ते क्रिकेट सुद्दां खेळटले, रिटायर्ड डॉक्टर क्रिकेट खेळटले विथ अनदर डॉक्टर्स एंड अदर पीपल. सो तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब युअर फेवरेट वेबसायट. तुमकां अश्यो पासूय आमी हाडटा कारण गोंयकारान तुमकां गोंय आपयता. कारण गोंय जर तुमी पळोवना जाल्यार तुमी गोंयकार म्हणटा आसतना दोनदा चिंतचें पडटलें. गोंयचीं घरां पळया, गोंयचे लोक पळया, गोंयच्या लोकांक मेळ्ळा आनी गोंयच्या घरांनी वचून पळया. भायलें जग मागीर पळयतलेच पूण सद्या गोंय तरी पळयात. पळयत रावात गोवा न्यूज.